म्हादयचें डिस्कशन जावपाचें आहा. तुमी डिस्कशनाक तितून जुवारी तितून आतां म्हणटा की जुवारीकूय इफेक्ट जाता. म्हादईच्या इशूचेर सगळे जाण सिरियस आसा. अशें न्हू कितें फक्त ते ऑपोजिशनान बोब मारता अशें न्हू, सगळे जाण, even government is very serious about Mhadei. तेज्या लागून आयज फूल डे दवरला फक्त म्हादईच्या डिस्कशनाक लागून. आनी गव्हर्मेंटान सिरियसली घेतलेलो आसा तो विशय. आनी आयज सीएमानूय सांगलेलो आसा की हो सारको आमचो एकदम लागचो विशय आनी हो आख्खो गोंयकारांचो विशय असो न्हू, हो तुमचो विशय, म्हाजो विशय असो गव्हर्मेंट आसा. आनी government is very serious on this Mhadei issue. तेज्या लागून हें डिस्कशन जालां. आमी खंयसरूच कॉम्प्रोमायज करपाना हें सीएमानूय सांगलेलें आसा. आनी आमकां आख्ख्या गोंयकारांक फूल विश्वास आसा आमच्या चीफ मिनिस्टराचेर कितें म्हादईक लागून आमी झगडटले आनी ही म्हादई. संकल्प, दुसरी गजाल म्हणटा की काल एक प्रस्ताव आशिल्लो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, पूण चड जाणांची मागणी आशिल्ली की मनोहर पर्रीकर जाय. तुमी कितें उलोवंक ना आनी कितें? तेजेर आमकां उलोवपाक आमी सगळे जाण तयार आसलेले. सो तेजेर उलोवपाक तुमी पळयला काल सेशन, उलोवपाकूच मेळना तेजेर आमकां. बट जो नांव आसा मनोहर इंटरनॅशनल मोपा एअरपोर्ट जो नांव दिलेलो आसा पळय, तें नांव काल आमचें हें जालेलें आसा, मिटिंगा भितर सँक्शन जाल्लेलें आसा. सो तेजे बाबतीन हें कांयच ना, कित्याक ते स्वता प्रायम मिनिस्टरान एनावन्स केलेलें आसा, it is Manohar Parrikar international airport म्हणून एनावन्स केलेलो आसा. तेजे भितर ते फक्त मिसगायड करता, म्हाका तेजे भितर तें योग्य न्हू. हो सगळ्यांक खबर आसा, मनोहर पर्रीकराच्या नांवाचेरूच इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आमचें मेळपाचो.